काजू प्रोडक्शन कशें हाची म्हायती ही संपूर्ण गोंयांत न्हय तर भायले भायले लोक सुद्दां ह्या फिशटाकात सामील जाल्ले आसात आनी गोंयचे हे काजू वेवसाय जो आसा ताका कितले फुडलें बरें भविश्य हाजें एक हे जर पळोवंक वचत जाल्यार आज शें दिसता. आज हजारो लोक काजू आनी ते हेर प्रोडक्ट कशे जातात म्हणून हे फिशटाक हांगा जमतात. खास करून एक गोष्ट ह्या वर्सा जाल्ली आसा की काजूची फेणी जी सगळ्या जगात फेमस आहा ताका आयजी टॅग घेवपाचें काम ह्या लोकांनी केल्लें आसा. ताचें हांव ताचें अभिनंदन करता आनी हे आयजी टॅग दिल्ल्या कारण हाजो एक्सपोर्ट जो आसा हाची जी विक्री आसा खूब प्रमाणांत बरी जातली आनी गोंयांत काजू वेवसाय किंवा जे काही आमचे काजू शेतकरी आसा तांकां सुद्दां हाजो निश्चितपणे फायदो मेळटलो. आज काजूची रेट सुद्दां म्हाका दिसता ह्या वर्सा बऱ्याच पद्दतीन आज शेतकऱ्यांक ताजे भाव मेळिल्ले आसात आनी ह्या तातूंतल्यान गोंयच्या शेतकऱ्यांचेर फायदो. ओके, थँक्यू सर.